हांव सभापती नात्यांतल्यान जज म्हजी भुमिका आनी त्यामुळे दोनी सायडीन जे आसा न्ही प्रस्ताव जे अनेक प्रकारचे तांचे स्टेटमेंट येता ताजे परत कंपेर करता आनी ते डेट्स मागता अशा प्रकारची प्रक्रिया ही चालू आसा आनी केन्ना केन्ना ती काम 10 मिनटांनी चलता क्रॉस जर हें आसत जर जायत न्ही डिस्कशन आसत जर जायत न्ही सादारणशें 1 वर 1.5 वर चलता की अशा तरेचे म्हणजे प्रत्येक गजालीचेर आसा न्ही की म्हजेर डिपेंड नासता ती की तांची क्रॉस हें आसा आनी ताजेर डिपेंड आसता आनी ताजेर फुडलो निर्णय हें आसता त्यामुळे हांवें घाई करून ती चलना जेका प्रेसांक सुद्दां ज्या प्रकारचे कांय जे स्टेटमेंट येता हांव कांय करिना म्हजें रुटीन जें आसा न्ही आज पर्यंत हांव सभापती जातकच म्हजे कडेन केस आयले नंतर किमान ताजी हियरींग जी आसा न्ही की म्हयन्यांतल्यान 1.5 म्हयन्यांतल्यान आसा न्ही जसो विधानसभेचें कामकाज आनी म्हजे बाकीचें सगळें कामां तातूंतल्यान ती रुटीन चालू आसा म्हणजे हांवें घेतलीच ना अशांत विशय ना तो टायम बाउंड टायम बाउंड म्हाका ना म्हाका टायम बाउंड डायरेक्शन दिवपा विशय ना की रुटीन जें आसा एखादी गजाल आज बऱ्योचश्यो गजाली आसता न्ही कोर्टांक सुद्दां ज्यो चलता मागीर ताजे निर्णय 5-5 वर्सां 10-10 वर्सांसून येता मागीर ताजें क्रॉसींग चालू आसता न्ही हांगा 10 वर्सां विशयच ना हांगा 1 वर सुरूच जाल्यार म्हाका दिसता 1 वर्स जाता तांचे क्रॉस तांचे म्हणणें हांवें आयकून घेवपाक जाय न्ही